जेन्ना हांव इलेक्शन जिखून आयिल्लो म्हाका 1-2 वर्सां लोकांनी दिवची, हांव सगळी कामां जी पेंडींग उरल्या ती हातान घेता म्हणून। आनी आज म्हाका खूब उमेद जाता म्हज्या सरकाराच्या पाठिंब्यान, म्हज्या पक्षाच्या पाठिंब्यान आज खंय तरी ही सगळी कामां जी उदरगत आज वास्को भितर दिसता ती साध्य जावपाक पावता। सिवरेजीचीच म्हणलें जाल्यार आज काल आमी मांगरान स्टार्ट केली, आज आमी हांगा स्टार्ट केल्या, पयर आमी हातून स्टार्ट केली। अशें करून 7 ते 8 जाग्यार जंय जंय सिवरेज नाशिल्ली नाल्यार जंय जंय पायपां सकयल आशिल्ली नाल्यार खंय नाशिल्लीच सिवरेज, थंय पसून सिवरेज आमी हाडून म्हणजे लोकांची सुविधा जावची। आनी जी घाण आज आमच्या गटरांनी वताली आनी ताजी वास आनी ताजो त्रास हे सगळ्या बाकीच्या गांवकारांक जातालो, हो बंद जावचो हाज्या हेतून ही सगळी कामां स्टार्ट केल्ली ती आज चालीक लागता आसतना खूब बरें दिसता। कालूच खूब बरें दिसता म्हणजे म्हाका पसून जेन्ना सगळी कामां जाता तेन्ना म्हाकाय उमेद दिसता। काल आमी कलेक्टरा कडेन आशिल्ले आनी कलेक्टरा कडेन सेकंड जो ब्रीज आमी तानिया कडलो आशिल्लो तो सुरवात करपाचे 15 दिसांनी आनी आमकां सांगला 15 दिसां भितर आमकां नवो ब्रीज मेळटलो। आनी जी पयली एक त्रास जातालो इतली वर्सां आमी पयलें की धाकटल्या भितर जेन्ना उजो पेटलो थंय आमचे खुबशे भुरगे जळून हे जाले। अजून तुमी धाकट्यान गेले जाल्यार लोकांचे जळिल्ले मार्क तुमकां दिसता, तांकां तांची वेदना तांचो त्रास दिता। आनी तो म्हाका सदांच त्रास जातालो की आमकां फायर ब्रिगेड तांकां बेगीन पावपाक जाय आनी त्या खातीर एक ब्रीज थंय गरजेचो आशिल्लो आनी आमी तो प्रपोज केल्लो। जेन्ना आमी प्रपोज केलो तेन्ना आमकां खूब जाणांनी पिश्यान काडले की दाजीक तुका गाजर दाखयलें हें दाखयलें, पूण म्हाका म्हज्या सरकाराचेर विश्वास आशिल्लो, म्हाका म्हणजे सेंट्राच्या मंत्र्याचेर आमच्या सेंट्रल सरकाराचेर विश्वास आशिल्लो। आमी प्रपोजल घालतकूच 2 म्हयन्या भितर आमकां ताजी सँक्शन आयली आनी 15 दिसां भितर थंय काम स्टार्ट जाता। नेक्स्ट विकाक थंय क्लिनींग प्रोसेस सुरवात जातलो आनी उदरगत जी आमी वास्कोकारांक केन्ना पळोवंकूच नाशिल्ली ही उदरगत आज सगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे उदकाची पायपलायनूय आमी चेंज करता, सिवरेजूय आमी चेंज करता, आमी ग्रावंडूय तयार करता, आमी बाकीच्योय गोश्टी तयार करता, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सूय तयार करता, बस स्टँडूय काल डिक्लेअर जाल्लो आसा। हें सगळें कित्याक जाता, एक तर तुज्या फाटल्यान सरकार तूं आसलो, पाठिंबो आसलो की जाता, आनी दुसरो पक्ष आमचो भारतीय जनता पार्टी आसली की तें तुका फोर्स मेळटा। आनी असो सुंदर काम आज वास्को भितर जाला। हांव सगळ्या लोकां कडेन अपील करता हे जेन्ना कामां जाता तेन्ना खूब कडेन फोडाफोडी जाता। आमच्या घरान पसून आमी केन्ना काम करता तेन्ना आमकां 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने त्रास जाता, आनी पूण जेन्ना आमी टायल घालता नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी घालता, रिनोवेट करता तेन्ना आमचें घरूय सुंदर दिसता। तशेंच वास्कोचें नूतनीकरण हें सुरवात आसा, सगळ्या कडेन काम चालू आसा। काल ऑजलर फोरमा कडेन काम सुरवात जालें, आज तें कंप्लिशन जातलें। सुंदर असो चौक म्हणजे आमचो चौक आमी सदांच चौक जातालो, म्हणजे ते एक बुरशें पुलिसाचें तें स्टँड पळयताले आमी, ती बुरशी हें सगळें वचून एक सुंदर चौक थंय जातलो। हें वायडनींग जातकूच थंय मदीं एक बरी क्लॉक टावर येतली, रेल्वे स्टेशना फुडें एक बरी क्लॉक टावर येतली, स्वतंत्र पाताचें नूतनीकरण 15 दिसांनी तेंय सुरवात जाता। अशें करून म्हाका दिसता वास्को भितर एक उदरगतीची एक बरें पावल आमी उबारिल्लें आसा। सगळ्या लोकांचो भरपूर सपोर्ट आमकां मेळटा। केन्ना केन्ना फुटिल्लें आसतना लोकांक त्रासूय जाता तेन्ना ते सांगता ताजे आमकां त्रास जाता खरो, पूण तुवें जें पावल मारलां ताजेर आमी तुजे बरोबर आसा आनी अशेंच उदरगत करीत रावची। हांव सगळ्या लोकांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच खुबशीं कामां फुडल्या टायमान तुमकां दिसतली। सगळ्यात म्हत्वाचो प्रोजेक्ट म्हणजे वास्कोचो बस स्टँड, जाची चिंता सगळ्या वास्कोकारांक आशिल्ली आनी हांव प्रत्येक म्हज्या बायटान सांगता म्हाका केन्नाच चिंता नाशिल्ली म्हणून, कित्याक म्हाका म्हज्या सरकाराचेर विश्वास आसा, म्हाका म्हज्या मुखेलमंत्र्याचेर विश्वास आसा आनी ताज्या अंतर्गत NBCCक तो दिल्लो आसा। NBCCन ताजो प्लॅनूय काडिल्लो आसा। 6 म्हयन्या फाटल्यान हो प्रोसेस सुरवात आशिल्लो पूण हांवें सांगूं ना केन्ना, तो काल डिक्लेअर केलो आनी 15 दिसां भितर जेन्ना कॅबिनेट जातली तातूंत भितर तो प्लॅन एप्रूव जातलो, रोखडोच टेंडर जावन पावसा पयलो नाल्यार पावसा मागीर ताजें काम स्टार्ट जातलें। आमी पावसा पयलींच करपाक सोदता आनी तें जातकूच म्हाका दिसता वास्कोकारांची जी स्वप्नां आशिल्ली ती खंय तरी साकार जाता आसतली। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जालो, बस स्टँड जालो, फिश मार्केट जालें, बायणा पावर हावस जालें, चीफ ऑफिसर, ही सगळीं कितलीं वर्सांच वर्सां रखडून उडिल्लीं कामां आसा। ही कामां जेन्ना सगळींच चालीक लागल्या तेन्ना म्हाकाय खूब उमेद जाता आनी अशेंच काम करपाची शक्ती जी लोकांनी म्हाका दिल्या, म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं जी दिल्ली ताज्या अंतर्गत तांचें म्हणजे एक वोटाची किंमत तांकांय आज कळटली की आपणें खरोखरच चूक केली काय बरें केलें तांकां खबर आसा। पूण अशीं कामां बरी बरी जाता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता। हे काम चडांत चड बरें करून घेतले आनी त्यांनी जायती बरी कामां केल्या, त्यांनी बरी उदरगत केल्या। असले खंयच्याच MLAन काम केलेलें ना, खुबशीं कामां पेंडींग दवरलेली तितलीं कामां बाईन आमच्या करून घेतल्या। इतल्या वर्साचो उदरगत आनी इतल्या वर्साची पेंडींग कामां बाईन हातान घेवन ती थोडी करून दाखयल्या आनी फुडें करपाची आसा। तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मुणव्या लोकांच्या कडेन ह्या वाड्या वयल्या हेतून आमच्या 15 वॉर्डात सगळ्यांनी
हांव तुमकां सगळ्यांक अपील करता की तुमी आज न्ही फाल्यां न्ही फॉरेवर तुमी दाजीबाई फाटल्यान रावचे, दाजीबाईक सपोर्ट करचो आनी दाजीबाई कडल्यान जितलें जाता तितलें तुमचें काम करून घेवचें आनी आमी ताका फुडलीं कामां करपाक ताका देवान बरी हेल्थ दिवचें आणि बरी तेचे कडेन कामां करून दिवची आणि सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आजच्या हे प्रोग्रामाक की सगळ्यांनी आपलो टायम काढून हांगासर फंक्शनाक हे उबे रावले आणि ताका लागून हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. इतल्या वर्सांनी आयज जो आयज सेवरेचो आयज हें जाल्लो बारीक पयलीं केल्लो पण आयज हो मोठो प्रमाणात जाता. हें पयलीं थंय केल्लो फाटल्यानूय स्टार्ट केल्लो 1 वर्सा पयलीं आनी आतां तर दाजीबाईन इतले प्रोग्रेस केल्लो गोंयान आमच्या की ते आनी सांगपाची गरज ना. सगळ्यांनी उलयल्लें हांगासर ऑलरेडी हांव तर दाजीबाई फाटल्यान सदांच आहा. पयलीं पासून आयज कितलीं वर्सां जालीं हांव भारतीय जनता पार्टीन आसा. कांय 30-35 वर्सां जाले आसतलीं. पण एकूच की दाजीबाई आयज विधानसभेन सुद्दां आयज जो उलयता पळय म्हाका वास्कोचो एमएलएन आयज पासून केन्नाच विधानसभेन असो आवाज करूं ना. आयज दाजीबाई इतलो स्पश्ट उलयता सगळ्यांक तेजी आख्या गोंयभर लोकांक तेजी प्रशंसा. डेव्हलपमेंट ही बेजीक हे जे सेवरेज हे जे बेजीक आसता कारण उदक सेवरेज लायट ही बेजीक आसता मनशाची ती पूर्ण जर केलो जाल्यार आमदार ह्यो श्रेश्ठ म्हणपाची आमकां बिंदास तेजी कांयच फाटी मार्क आमकां चिंतपाय नासता की बाबा आमदार आमकां फावो जालो ह्यो बरो फावो जालो. खरोखरच हांव हरशी एक्चुली दाबोळे मतदारसंघाचो पूण दाजी बाबान आपयलो म्हणून आमी मान कित्याक शेवटी भारतीय जनता पक्षाचे आमदार आनी आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आनी नगरसेवक सो हे आमचो फर्ज पडटा की खंय आमचो आमदार उबो आसतलो भारतीय जनता पार्टी थंय आमी उबे आसतले आनी डेव्हलपमेंटाची जर चालना पळोवंक गेल्यार ताका एप्रिशिएट करपाचें हे तालुक्याच्या लोकांचे तांकां एप्रिशिएट करपाची गरज आसा. कारण खूब जाण आतां इलेक्शनां आतां टायम आहा पूण हे इलेक्शनाचे पयलीं कामां करता पळय ताका खऱ्यांनी वालोर दिवपाची गरज आहा. हे इलेक्शन पावतना खूब जाण उबे जाता आनी टोर्नामेंट जातले आनी माती गोबर जातले हे चालू आसता पूण तो प्रोसेस व्हडलो न्हू. ह्यो जो डेव्हलपमेंटाचो प्रोसेस आसता तो करता तो लोकां खातीर जर डेव्हलपमेंट चालू आसता जाल्यार त्या आमदाराक आनी त्या पार्टेक खंय तरी खऱ्यांनी एप्रिशिएट करपाची गरज आसा. हांव ताजी बाब साळकाराचे अभिनंदन करता. थंय समस्त हे मुणवेल हे जो लोक आहा तांकां हांव सांगता की तुमी सदांच तटस्थ आमदारां वांगडा रावचे इतली कळकळीची विनंती. धन्यवाद. जय हिंद जय गोवा. रिस्पेक्ट. दाजीन अजून काय दवरूं ना कामां करपाची. डेली पळयता 2 दिसाक एक इनॉग्रेशन करता. बरें इनॉग्रेशन करता तो करता कामाय चालू केला. कितलीं वर्सां जालीं एक 10 दिसां पयलीं हांगासर हिरालाल ते कोण एक रोड आसलो पळय हांगासरलोच बाब एक म्हाजो मित्र एक्सपायर जाल्लो ते एक्सटेंशन केलें तें काम केलें. सगळे कडेन कामां केल्या. जोरदार कामां चालू आहा. बाब गिरीशान लास्ट भाशणान सांगलेलें की दाजीच्या अगेन्स्ट कोणी उबो रावचो न्हू. म्हाकाय आतां अशें दिसपाक लागलें की ल्हान भुरग्याचे पांय जशे पायण्यान दिसता तशे दाजीचे पांय आतां पायण्यान दिसपाक लागले की फुडलोय आमदार दाजीच जातलो आनी कोणी दाजीच्या अगेन्स्ट उबोय रावचो न्हू आनी कोणी उबो रावपाचो प्रयत्नय करचो न्हू. कितें जाण तूं लास्ट टायम दाजी खंय 13,000 मतां पडलेलीं. म्हाका आतां अशें दिसपाक लागलें ह्या इतले गरमीन बारीक बारीक कॉर्नरांत हे आतां इलेक्शनाचे मिटिंगेक अशें दिसपाक लागलें म्हाका. आतां दाजीन एक गव्हर्नर वांगडा फंक्शन केलें हांगा केलें. हांव एक्चुली म्हाजो काम धंदो सोडून कितें जालें तूं बाब फट्टे म्हाका डेली म्हणटा भाई तुमी येया तेका लागून हांव येता. दाजी बद्दल चड उलोवपाचें ना. पयर गिरीशान सांगलें इतले नाल्ल फोडले म्हणून खरेंच कुंभमेळाव्याक थंय इन्कम जालो नाल्लावाल्याक इन्कम जालो. दाजीन बरी कामां केल्या बरी कामां करची. पण दाजीक म्हाजें एक सांगणें आसा. दाजी आमच्या वार्डान केन्ना पावतलो म्हाका खबर ना. बेगीन पावचो कित्याक तो तेणी गृहीत धरला की ते 700 पैकी 700 मतां पडटा म्हणून आनी पडलेय बी ताका आनी पडटली बी. आमच्या मेस्ता वाड्या आनी ड्रायव्हरीला मातसो दाजीन पावचो. आनी हांव दाजी बद्दल चड उलयना. 2 वर्सांत म्हाका दिसता आनी एक बारीकशें रिक्वेस्ट आहा कदंबा मातशें तूं सुरू करची. कित्याक जो पर्यंत कदंबा सुरू करची आमकां तूं सद्या व्हडलें नाका. सद्या कितें 2 महिन्या नंतर कितें आसा तें तरी फॉर द टायम बींग मेंटेन करून दिवचें. आनी हांव चड उलयना. दाजी जी कामां केल्या पळय म्हाका दिसता 2-250 कोटीची कितें तरी आंकडो असो दाजी म्हणटालो काय 400 कोटी 400 कोटीचो. आमी म्हणटाले पयलींचे आमदार पयलींचे आमकां कोणाचें काय उलोवपाचें ना. दाजी कामां करता पळय दाजी कितें आमी बसते थोडे भाशणां जाता दाजी कितें फोड मारता तें उदीक काडटा आनी काडून दाखयलां. अशेंच तुवें काडून दाखोवचें. तुवें बरी कामां करची. आनी देव दामोदरा कडेन आनी श्रीकृष्णा कडेन हांव मागता की आतां मंत्री मंडळांत कालच म्हाका एकटो म्हणपाक तूं सभापती जातलो. हांवें म्हटलें सभापती जावं मंत्री जावं कितें ताका एक मंत्रीपद दिवचें अशें पयर आमी
दामूकडे भाषणात मागलेले आणि तुमच्या वतीन तुम्ही सगळ्यांनी प्रयत्न करतो आणि दाजी बेगिना बेगी आमदार जातलो मंत्री जावचो इतलेच सांगून म्हाका हांगा दाजीन बाब 2 शब्द उलोवंक दिल्या बद्दल हांव दाजीचे आनी तुमचे देव बरें करूं. जे कामां अख्ख्या वास्कोन चालू आसा मेन म्हणजे तो कल्वर्ट जो वाडयला आमच्या तो दुरीग मोडून ते रुंदीकरण केला रस्त्याचे ते काम खूब पयलींचे पेंडींग आसलें. खूब जाण येवन गेले आमदार पूण कोणा कडेन करूंक जावंक ना. आमी म्हणटा जी केन्ना कामां जायना कित्याक जायना तांकां कारण आसता. जेन्ना कितें आसता जेन्ना तूं कॉन्ट्रॅक्टर नाल्यार कोण कन्स्ट्रक्शन करपाक घेता तेन्ना ते लेन देन जाता तेन्ना ते पर्संटेजाचें काम चालू जाता भितर तेन्ना खंय तरी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर फाटीं सरता आनी ती कामां पाड पडटा. पूण आमी ठाम दिला आमकां कामां जालेले जाय आमकां तुमचे कडेन 1 रुपया नाका. सगळ्या वॉर्डांनी कामां जावपाक जाय. वास्को बरो दिसपाक जाय. वास्को हो शहर कसो दिसपाक जाय नाजाल्यार गांव दिसपाक येना. सगळ्या भागांत कामां चालू आसा. अशीच कामां दाजी साळकारान सुरू करची अशीच स्टार्ट जाल्लेली आसा. बरी येणाऱ्या 2 वर्सांनी सगळीं कामां बरी जातली म्हणून हांव आशा बाळगयता. आनी सगळ्या लोकांनी जी कामां केल्या त्या आमदाराच्या फाटीं रावचे नाजाल्यार बाबा कोण आपणाचो बरो फ्रेंड म्हणून हांगा फ्रेंड बीन काय लागना. आमदार सेपरेट, फ्रेंडशीप सेपरेट, कावन्सील सेपरेट हे सगळे डिफरन्सीस आसता. म्हणून हांव म्हणटा एक बरो आमदार जो काम करणारो आमदार जो 30 वर्सां जी कामां जावंक ना ती आतां तुमकां 3 वर्सान जाता ती चालू आहा. खुबशी पेंडींग कामां आसा कितलेशेच एमएलए येवन गेले पूण केन्ना विचार बरो कितें आसता की जेन्ना विजन बरें आसता तेन्ना काम बरें जाता. आनी दाजी बाईचे विचार आनी विजन हे वास्कोच्या उदरगती खातीर आसा. आयज तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें की वास्कोन कितलीशींच उदरगतीची कामां ह्या 3 वर्सांक जाल्या. 3 वर्सांक जी केन्ना पयलीं पेंडींग आशिल्ली जसो आमचो रोड वायडनींग चर्च स्क्वेरा कडेन आतां आमी आनी फुडें पळयत गेले जाल्यार तो एक बरो ब्युटिफूल स्पॉट जावपाचो आसा. लोक आमी आयडेंटिफाय करतली की अमक्या स्पॉटाचेर यो म्हणून. तशेंच आमच्या वास्कोन आमच्या वाड्यान कितली बस स्टँडाचेर कितलीशीच मिमी जाल्यो. हेज्या पयलीं आमी बस स्टँड करून कितले जोक केले. ताजेरूय बीन ताजी बायन आपले पर्सनल हे घेवन इंट्रस्ट घेवन ते सुद्दां काम फुडें व्हरून ते पुराय करपाचे हेजेर आसा मार्गार आसा. रोड वायडनींग रोडाचेर सुद्दां आमी पयलीं पळयतालीं सदांच आमी रोडा खातीर हाडटालीं की बाबा कितें हे रोड काय म्हणून. पण आतां लास्ट 3 वर्सां आमी पळयता की प्रत्येक कडेन रोड सारके सुरळीत जाल्ले आसा. हॉटेल तान्याच्या ऑपोजीट सुद्दां आतां न्यू प्रोजेक्ट येवपाक जाय. तशेंच सायडीचे जे लेक आसले ते लेक आमी सदां पळयतालीं आनी अशें म्हणटालीं की केन्ना तरी हें ब्युटिफिकेशन जातलें. खूब प्रॉब्लेम जातालो पावसांनी प्रॉब्लेम जातालो ते आयज आमचें काम स्टार्ट जाल्लें आसा. हांव दादी बाईक देव बरें करूं म्हणटा. आनी बाईन आमच्या बरी वास्कोन बरी कामां केल्लेली आसा. केन्ना कोणी करूंक ना कितली 30-40 वर्सांची कामां सगळीं तेणी केल्लेली आसा. परतून आमचे बस स्टँडूय आमचे जावपाचें आसा. म्हणून आमी एक बाई गांव असो आमी बाई फाटल्यान सगळ्या लोकांनी फाटीं रावपाचें आनी बरी कामां करून घेवपाची